मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, मेसावाची तेसांवां अशीं आसात. जल्मा दिसाक अर्गां जावन मीस पिडेता शर्लिन नाजरेत कुर्ला तावन, किरण मॅरियट फेरावो कार्नीर तावन, विन्सेंट डिसोजा बेंगलोर तावन आनी तशेंच काजाराच्या वार्षिकोत्सवाक अर्गां जावन मीस पिडयतात जॉर्ज आनी प्रेसिला डिसोजा साकिनाका तावन, संतोष आनी शार्लेट क्रास्ता पुणे तावन, आर्थर आनी मोनिका अब्राम सुरतकाल तावन आनी तशेंच अर्गां मीस पिडयतात विन्सेंट रोड्रिगस पनीर तावन, शांती नोरोन्ना कुवेट तावन, एलियस डिसोजा आनी कुटुंब बेंगलोर तावन, बियाट्रीस डिसोजा आनी कुटुंब एंजलूर तावन, अबिगेल कार्डोजा पुणे तावन, एरन कार्डोजा पुणे तावन आनी दैविक कुलती खातीर अर्गां जावन स्टॅनी वाज, बऱ्या भलायके खातीर अर्गां मीस पिडयता चार्ल्स क्वेरा रुजय तावन, मिनोरा डिसोजा आनी कुटुंब वेलेन्सिया तावन, हरीश फर्नांडीस बेंगलोर तावन, सेलिन डिमेलो बर्सरूर तावन, रीना विन्सेंटा डिसोजा मुल्की तावन, रोशन आनी रेश्मा तावरो तुंबे तावन आनी तशेंच इरद्या बसो तुमी सांबिडयतात डॉक्टर विना वी फुटाडो, बऱ्या भलायके खातीर मौरीस बर्बोजा आनी कुटुंब पुनरूर तावन, अविनाश आनी वियोला कार्डोजा गंटलकाटे तावन आनी तशेंच बऱ्या भलायके खातीर एलिझा फर्नांडीस कांदिवली तावन, चार्ल्स सिक्वेरा रुजय तावन आनी डिकन जेसन मार्टीस पांगळा तावन, रॉयल सल्डाना मुंबय तावन आनी तशेंच सरल आत्म्या बसो आमी मागया. देवादीन जोसेफ मेरी नोरोन्ना मँगलोर तावन, देवादीन जोकिम डिसोजा गोरेगांव तावन, देवादीन विन्सेंट फर्नांडीस वकोला तावन, देवादीन रीना बर्बोजा पुनरूर तावन, देवादीन मॉली आनी फेलिक्स नोरोन्ना बेंदूर तावन, देवादीन एडविन डिसोजा मसगांव तावन, देवादीन रिटा आनी जोकिम पायस कुटुंबानंतरलेला मसोत मीस पिडयता प्रिमा पिंटो बचपे तावन, देवादीन जुडीत मस्करेनास, देवादीन लिली वाज सांताक्रूज तावन, देवादीन फिलोमेना फेर्नांडीस समसे तावन, देवादीन पाऊल आनी मेरी कासरगोड तावन, देवादीन सांतू कोता बसरूर तावन, देवादीन डेनिस पिंटो आनी एलिझा पिंटो, देवादीन फ्रांसीस मायकल डिसोजा, देवादीन बॅप्टिस्ट कॅसलिनो सुभाष नगर तावन कुटुंबांत अंतरलेला मसोत मीस पिडयता सिल्विया डिकोना वेलेन्सिया तावन, देवादीन वॉल्टर सल्डाना अडियापाडी तावन, देवादीन डिना रोड्रिगस बेंगलोर तावन आनी तशेंच ऑफिसांत दिल्ली मिसां जावन आसात. देवादीन जेकब डिसोजा आत्तूर तावन, जल्म दिसाक अर्गां जावन मीस पिडयता ट्रेसी डिसोजा पेर्मनूर तावन, अर्गां मीस ग्राफी डिसोजा पेर्मनूर, देवादीन एवरेस्ट डिसोजा, देवादीन लॉंगविन विजय मतायस निडोडी, अर्गां मीस रोजलिन मेरी डिसोजा वामंजूर, इरद्या बसोत मिसां रोजलिन मेरी डिसोजा वामंजूर, अर्गां मीस अश्विन आनी अन्सिला डिसोजा कुलशेखर, देवादीन पाऊल मेनेजेस बळकुंजे, देवादीन रिचर्ड आनी रोनाल्ड मेनेजेस बळकुंजे आनी अर्गां मीस रोशन मस्करेनास बोळा तावन. हे सर्व इरद्या बसोत आनी आमच्या इरद्या बसोत आमी मागया आनी मिसाच्या बलिदानाक आमी आयती जावया. उबे रावया आमी प्रवेश गीत गावया. सुमयाक दिनवास याबकांत A52 पेज 40 संतोषान वडउल्लासान तळयो पेटून आमकां कळीत अशें गीत दिसता तें तळयो पेटून आमी प्रवेश गीत गावया. संतोषान वडउल्लासान सोम्या तुजे समोर आयल्या, बलिदान घालत्या काळजान दुनिया तुका भेटयता. संतोषान वडउल्लासान सोम्या तुजे समोर आयल्या, बलिदान घालत्या काळजान दुनिया तुका भेटयता.
स्नानान आमकां नवें रक्षण केलां. सभेंत आमकां नवें मिसाव दिला. तुज्या उपकारांक गर्गां पाटयता. तुजी दया आमचेर देव म्हूण मागता. उतराय कत्रेता. जीवनांत तुज्या आमी भाग घेता. संतोषान उल्हासान सोम्या समोर आमी आयल्या. उपकारी मनान दिनवाशी काळजान हें पवित्र बलिदान आमी आतां भेटया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देव बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसू. मोगाच्या भावनो भयणीनो, आज जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब आमी आचरण करून सादो काळ आरंभ करता. सोम्यान आमकां पवित्र स्नाना मुखांतर नवो भावार्थ दिवन क्रिस्ती भावार्थांत आमकां वागोवंक फोव केल्ल्या खातीर आनी विशेश जावन आमच्या पवित्र स्नाना मुखांतर आमकां लाभिल्ल्या सर कृपे देण्या खातीर आज ह्या पवित्र बलिदानांत आमी सोम्याक अर्गां पाठोवया. आनी सांगातास आमकां दिल्लें तें मिसांव पवित्र स्नाना मुखांतर आमी पंथा पावोवच्याक ह्या बलिदाना वेळार आमी सोम्याचो आधार मागून घेवया. हें बलिदान देवाक मानवच्या रितीन आमी भेटोवच्याक देवा विरोध पेला विरोध आमी आदारलीं पातकां वळखून आतां आमी बोक्सांनी मागया. पातकां आमची वळखून सांगात आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून बगयो सदांच अंपार मुरयेक सगळ्या दिश्ट भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं. आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा पुसर्गी आणि शांती ताच्या ईसा सोसावी. सर्वेस पोळ्या देवा सर्गीच्या राया. सर पदवेदार देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासाव तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाखणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता. सोम्या देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय. आमची काकूत कर. तू बापाच्या उजव्याक बसला
सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेसू Krista एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया. सर पदवेदारा ससनाच्या देवा, जॉर्दान नदींत जेजू स्नान घेतलें, पवित्र आत्मो ताचेर देवलो आनी तो तुजो अपुरबायसो पूत म्हूण तुवें सभे मुखार परगटलें. उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्माल्या आनी तुवें आपणायिल्ल्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या मोगान थंय रावोंक कुरपा दी. हे आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुमी तान लागलेल्यानो उदकाशी येया, तुमचे कडेन दुडू ना तरी येया. दुडू नासता विकतें घेया आनी खाया. येया फारीक करिनासता दाकांसरो आनी दूद विकतें घेया. पोशण दिनांत त्या वस्तूंचेर तुमी दुडू कित्याक खर्चितात? तुमकां दादोशी करिनात त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक होगडायतात? सत्रायेन म्हजें आयका आनी बरें खान तुमकां मेळटलें. आनी पाकवन्नां खावन तुमी दादोशी जातल्यात. कान दिवन आयका आनी म्हजेशी येया. आयका आनी तुमी जियेतल्यात. हांवें दाविदाक बसयल्ल्या आशिर्वादा प्रमाणे हांव तुमचे कडेन एक सासणीक करार करतलों. पळया, लोकां पासत हांवें ताका साक्षी करून दवरला आनी राष्ट्रांचो फुडारी आनी अधिपती केला. तूं वळखनाय त्या राष्ट्रांक तूं आपयतलोय. तुका वळखनांत तीं राष्ट्रां तुजेशी धांवून येतलीं. सर्वेस्परा तुज्या देवाक लागून हें घडतलें, कित्याक इस्रायलाच्या पवित्र देवान तुका महिमेवंत केला. सर्वेस्पर मेळटा तेन्ना तुमी ताका सोदा. तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मारा. खोटो मनीस आपली वाट सांडूं आनी नश्टो मनीस आपली चिन्नां सोडूं. सर्वेस्परान ताची दया करचे खातीर तो सर्वेस्पराशी फाटीं येवं. आमच्या देवाशी तो येवं, कित्याक ताचे कडेन आसा भरपूर बोगसाणें. म्हजीं चिन्नां तुमचीं चिन्नां न्हय, म्हजो वांटो तुमच्यो वांटो न्हय, म्हणटा सर्वेस्पर. जितलें मोळाब पृथ्वेतान वयर आसा तितल्यो म्हज्यो वांटो तुमच्या वाटां वयर आसात आनी म्हजीं चिन्नां तुमच्या चिन्नां वयर. कित्याक जशें पावस आनी बर्फ मळबार तावन पडटात आनी ओंपियाक बीं दिवंक आनी जेवतल्याक जेवण दिवंक भूंय भिजयतात, ती सुफळ करतात, तातूंत किर्लोंक लायतात आनी हें केल्ले शिवाय फाटीं वचनात. तशें म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी फाटीं येना. बगार म्हजी कुशी पाळटा आनी जें कितें करूंक हांवें ताका धाडिल्लें तें सगळें करता. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. सोडवोनेचे सरींतले संतोषान तुमी उदाक काढतेल्या. सोडवो
Sorvonece zărinte, Santosan tumi, udak काढते. आपले देव मुजो तारो ताका जर पातयेन म्हाका भिरांतसना. कित्याक सर्वस्पोर मुझें बोल, तोस मुझा कीर्तनाचें मूळ. वय तोस मुजो सोडवोन ना. Sorvonece zărinte, Santosan tumi, udak काढतेल्या. सोडवणेचे जरींतले संतोषान उदा काढूंक मुखार सरा. सर्वेस्परा गितां गाया, ताचे नाव हरसिया. सकळ परजांक ताची विस्मितां कळीत करा. ताचे नाव श्रेष्ठ म्हणून परगट करा. Sorvonece zărinte, Santosan tumi, udak काढतेल्या. सर्वेस्परा गितां गाया, कित्याक ताणे केल्यान महत् कार्या. शेकान शेक प्रितुमेचेर ती कळीत करा, गाजया. सियोनाच्या निवास्यानो आनंदाचे उल्हास सोडा. कित्याक इस्रायल असो पवित्र देव तुमचे मोदे खरोस व्हरतो. Sorvonece zărinte, Santosan tumi, udak काढतेल्या. Sorvonece zărinte, Santosan tumi, udak काढतेल्या. सांजोवांच्या पहिल्या पत्रांतलें वाचप. जेजूक क्रिस्त म्हणून वळखता तो हर एकलो देवाचो भुरगो, जो कोण बापायचो मोग करता तो भुरग्याचोय मोग करता. देवाचो मोग करतना आनी ताचे उपादेश पाळतना आमी ताच्या भुरग्यांचोय मोग करता म्हूण रुजवात दिता. आनी देवाचो मोग करचो म्हळ्यार ताचे उपादेश पाळचे. ताचे उपादेश तितले कठीण न्हय, कित्याक देवाचे भुरगे सकड संवसाराचेर जैत व्हरतात. संवसाराचेर जैत म्हळ्यार आमचो भावार्थ. जेजू देवाचो पूत म्हणून सतमानता तो शिवाय हेर कोण संवसाराचेर जैत व्हरूंक सकत. हो तो उदका आनी रक्ता उदेशी आयिल्लो जेजू क्रिस्त. उदका उदेशी मात्र न्हय, बगार उदका आनी रक्ता उदेशी आयिल्लो. पवित्र आत्मोस हाका रुजवात. कित्याक पवित्र आत्मो म्हळ्यार सत. रुजवात दिवंक 3 साक्षी आसात, पवित्र आत्मो, उदक आनी रगत. हे तिगांच्याय रुजवात एकच. मनशांची रुजवात आमी मानून घेता जाल्यार देवाची रुजवात ताचे प्रास व्हरतली. आनी ही ती दोडी रुजवात आपल्या पुता विशीं देवानच दिल्ली. देवाचें उतर हें देवाचे उडोपकार. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. आपणा सरशी येतेल्या जेसूक पळोवन जुवावन मोळे. पळया देवाची शिळी संवसाराचे पाप काढता ती. Alleluia, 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 Alleluia.
सर्वेस्व तुमचे सोवे असो तुमच्या सोवे असो मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्त शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या अशें जुवांव प्रसंग केलो म्हज्या फाटल्यान म्हजे प्रास बलिश्ट एकलो येता बघून ताच्या वानाचो बांद सुटोंक सयत हांव योग्य न्ही हांव तुमकां स्थान दिता उदकान तो तुमकां स्थान दितलो पळयत आत्म्यान अशें आसता जेजू गलिलेच्या नजरेतावन आयलो आनी योर्दान न्हंयत जोवा लागचे ताणें स्थान घेतलें उदकांतलो तो भायर सरतना मोलब उक्तें जालें आनी पळयत आत्मो एक पारव्या बरी आपणाचे देवून आयलोलो हांवें देखलो सांगातच तूं म्हजो पूत म्हाका चड मोगाचो तूं म्हाका मानवाला हो एक तालोय मलबतावन ताणें आयकलो देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता क्रिस्तय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो इजाया प्रवादीच्या ग्रंथांत 50 वस्वरांत 11व्या वळींत हाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकले देवाचें उतर हें आतां आमी आयकुया परत आयजाया चॅप्टर 55 वर्स 11 तशें म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी पाटी येना निर्फळ जावन म्हजेशी पाटी येना म्हज्या तोंडांतल्यान भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी पाटी येना म्हणटा सरस्वत देव मोगाच्या भावानो भयणीनो आज देवाचें उतर आमकां सांगता म्हजें उतर म्हज्या तोंडांतल्यान भायर सरलें तें निर्फळ जावन वचचें ना म्हणून सोम्याच्या पवित्र स्नानाच्या परबे दिसा हें उतर आज आमकां मेळ्ळां आनी गुंडायन आमी असो नियाळाज करूंक जाय सोम्याच्या पवित्र स्नानाच्या परबे दिसा आमकां मेळचें तें देवाचें उतर देवा संदेश केदींच आमच्या जिवितांत हांव निर्फळ जावं वचूं नजो कित्याक म्हळ्यार मोगाच्या भाव भयणीनो देवाचें उतर आमी आयकत आसतना हे 3 तरांची प्रतिक्रिया आमी दिता थोडे फावटी आमी खाली आयकता मात्र वी ओन्ली लिजन आल्ली बाय बरी खाली आमी आयकता मात्र थोडे फावटी आमी आयकता मात्र न्ही ताचो अर्थ समजून घेवंक प्रयत्न करता वी ट्राय टू लर्न वी नॉट ओन्ली लिजन वी ट्राय टू लर्न कितें आमकां हातूंत आसा समजूंक म्हूण आमी प्रयत्न करता पूण ताचें मुखलें आनीक चड गरजेचें जावन आसा वी ट्राय टू लिव द मॅसेज खाली आमी आयकूंक लामात पावना खाली कितें अर्थ म्हूण समजला पावना पूण त्या संदेशा प्रमाणे आमकां मेळिल्ल्या समजणे प्रमाणे कशें हांवें जिये जाय कशें हांवें जियोवचें ह्या विशयांत आमी चिंता पाठयता आनी आज मोगाच्या भावानो भयणीनो सोम्याच्या ह्या स्नानाच्या परबे दिसा आमी हें करूंक प्रयत्न करया जेजूची ती स्नानाची परब जेजून घेतलेलें पवित्र स्नान जॉर्दान न्हंयत आमकां कितें सांगता मार्काच्या वंदेलांतलीं उतरां आज आमी आयकलीं मार्का प्रमाणे कितें घडलें थंयसर जेजू पवित्र स्नान घेता आसतना मार्काचो वंदेल पयलो स्वर 9व्या वळींत आमी आयकुया मार्क चॅप्टर 1 वर्स 9 अशें आसता जेजू गलिलेच्या नाजरेतांत आयलो जेजू गलिलेच्या नाजरेतांत आयलो नाजरेतांत तो जियोन आसलो आपल्या त्या गुपीत जिणे वेळार मोरये संगी जुजे संगी तो जियोन आसलो थंय तो आयलो आनी योर्दान न्हंयत जुवांव लागचें ताणें स्थान घेतलें आनी योर्दान न्हंयत ताणें स्नान घेतलें जुवांव लागचें तें जाल्यार कितें जालें उदकांतलो तो वयर सरता उदकांतलो तो वयर सरता आसतना मळब उक्तें जालें पळय पयलें थंयसर सांगलां मळब उक्तें जालें सांगा पळया मळब उक्तें जालें आं मळब हांगा न्ही थंय
मळब उक्तें जालें आणि पवित्र आत्मो एक पारव्या बरी आपणाचेर देवून येतलो तो ताणें देखलो. पवित्र आत्मो ताचेर पारव्या रुपार देवून आयलो. मळब उक्तें जालें, पवित्र आत्मो ताचेर देवून आयलो. आनी तिसरें कितें जालें? सांगत आस हां तूं म्हजो पूत, म्हाका चड मोगासो, तूं म्हाका मानवालाय. हो एक ताळोय मोलबतावन ताणें ताचे संगी एक थाळो आयकलो. तूं म्हजो मोगाचो पूत, म्हाका चड मानवालाय. हो थाळो बापाचो थाळो थंयसर आयकलो. तातूंत तीन संगती मोगाच्या भाव भयणीनो थंयसर घडल्यो. पयलें मळब उक्तें जालें, पारव्या रुपार जेजू पवित्र आत्मो जेजूचेर देवलो. आनी तिसरें तूं म्हजो मोगाचो पूत, म्हाका मानवालाय म्हणलो थाळो आयकलो. मोगाचें न्हू, इतलें आमी कितें आयकलां, मस्तपटी आयकलां. पूण म्हाका न्हू आल्ली बाय बरी आमी रावचे जाल्यार इतल्या दिसा आमी रावता. पूण आमी जिल्ली बाय जावया थोडो वेळ. जिल्ली बायन गुंडाळ्याचो अर्थ कितें समजूंक प्रयत्न केलो. त्या क्रुसिफिक्स कितें म्हूण ताचे चड जानवाय तिणें जोडली. आमी म्हाका न्हू ह्या तीन संगतींनी कितें आमकां समी सांगूंक आशेता म्हूण समजूंक प्रयत्न केलें जाल्यार पयल्यान पयलें आमी थंयसर समजता मळब उक्तें जालें. मळब उक्तें जावचें म्हळ्यार कितें? म्हाका भाव भयणीनो पवित्र पुस्तकांत आमी समजता 50 विशेश जावन जुदेवांची समजून ही जावन आसली की देव सर्गार वस्ती करता. सर्ग आनी संवसारा मदें, भुमीच्या मदें आसचें तें मळब सर्गाक आनी भुमीक एक बॅरियर म्हणटा हांव, मदें एक अशी वस्त. तातूंत देवान संवसार येजयतर, भुमीचेर येजयतर तें मळब उक्तें जाय. द बॅरियर हॅज टू बी रिमूव्ड फॉर गॉड टू कम डावन टू अर्थ. हें चिंतप मोगाचें न्हू जावन आसलें. हांगासर हें चिंतप आमी पळयता इजाया प्रभूच्या ग्रंथांत. इजाया प्रभूचो ग्रंथ 40 आनी 60 वर्सवर पयल्या वळींत इजाया प्रवादी अशें म्हणटा, आयका. आयजाया चॅप्टर 64 वर्स 1. अंतरळ पिंजून तूं सकल देवून आयलोय जाल्यार तेन्ना पर्वत तुजे मुखार तरतरतले आसले. तेन्ना पर्वत तुजे मुखार तरतरते आसले. अंतरळ पिंजून म्हळ्या पिंजून तूं सकल देवून आयलो जाल्यार पर्वत तरतरते आसले म्हणून इजाया प्रवादी म्हणटा. म्हाका भाव भयणीनो, देवान भुमीचेर येवचें म्हळ्यार अंतरळ पिंजून येवचें, म्हळ्या पिंजून येवचें म्हळ्यार थंयसर चिंतप आसा. मात न्ही किर्तनाच्या ग्रंथांत 140 आनी 4 किर्तनांत 5 आनी 7 वळीन म्हाका न्हू हेंच आमी पळयता. आनी हांगासर जेजूच्या त्या स्नाना वेळार, पवित्र स्नाना वेळार मळब उक्तो जालो म्हणटा आसतना कितें अर्थ जालो? हाचो अर्थ हो जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो, मनशाचें तें मागणें देवान आयकलें आनी देव सुटका दिवच्या खातीर, मनशाक सोडवून दिवच्या खातीर संवसारी आयलो. सोडवणेचो एक नवो युग आरंभ जालो. इट मार्क्स द बिगिनींग ऑफ न्यू इरा ऑफ सल्वेशन. सोडवणेचो नवो युग आरंभ जालो म्हणले तो संकेत जावन आसा. मळब उक्तें जालें म्हणल्यार हांगासर दिला आसो. आनी दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो थंयसर कितें घडलें आमी आयकलें. पवित्र आत्मो पारव्या रुपार देवून आयलो. पवित्र आत्मो विशयांत मोगाचें न्हू पर्णासुलांत पळय जाल्यार उत्पत्ती ग्रंथांत पयल्या अध्यायान पयल्या वळीन जसं आमी वाचता थंयसर संवसाराच्या रचना विशयान देवान सगळी सृश्टी संवसार रचता आसतना थंयसर बरयल्लें आसा तो आत्मो उदकाचेर आसलो म्हणून. पयलो अध्याय पयली वळ आमी वाचया. आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली. पृथ्वी निराकरण रीती आसली. पृथ्वी निराकरण रीती आसली. आदी सागराचेर अंधकार भरून आसलो. आदी सागराचेर अंधकार भरून आसलो. आनी दैवीक वारें उदकाचेर मारतलें. दैवीक वारें उदकाचेर मारतलें. दैवीक वारें पवित्र आत्मो थंयसर उदकाचेर मारतलें म्हणून म्हाका थंयसर सांगलां. आनी कितें निराकार आसलें ताका आकार आयलो. फ्रॉम केओस देर वॉज क्रिएशन. कितेंच नातलें थंयसर देवान रचन केलें. मोगाच्या भाव भयणीनो, पवित्र आत्मो जेजूचेर देवून आयलो हांगासर म्हणटा आसतना असो अर्थ जावन आसा.
एक नवे रचन, न्यू क्रिएशन, रिक्रिएशन ऑफ द ह्युमन पर्सन. हो संकेत जावन आसा पवित्र आत्म्यान पारव्या रुपांत थंयसर देवून येवचे जेजूचेर ताच्या त्या पवित्र स्नाना वेळार. आनी तिसरें मोगाचें न्हू कितें घडलें थंयसर थाळो आयकलो तूं म्हजो मोगाचो पूत म्हणून. ह्या ताळाचो अर्थ कितें? अर्थ हो जावन आसा देवान मनशाक आदांक रचलो, आदां म्हळ्यार नांव न्ही, मनशाक रचलो आनी हांगासर तूं म्हजो मोगाचो पूत म्हणटा आसतना देवान बापान तें सांगता आसतना हांगासर एक नवो आदां उब जालो. जेजू थंय एक नवो आदां, न्यू एडम इन क्रायस्ट जीजस, ए न्यू इरा, अ न्यू क्रिएशन एंड अ न्यू एडम. हे तीन संकेत जावन आसात मोगाच्या भावा भयणीनो आमकां मार्काच्या वांजेलांत हांगासर मेळटात. जेजूच्या त्या पवित्र स्नाना वेळार सोम्यान आमकां उगडापे केल्ले ते. आनी हाचो अर्थ आमकां कितें जावन आसा हांगासर जिल्ली बायन समजल्या बरी आमी समजल्या हांव, पूण आनीक एक स्टेप मुखार वचोंक आसा. जाकोबान अर्थ करून घेतल्या बरी म्हळ्यार आमच्या जिणयेक तें लागू करून घेवचें कशें. जर जेजूच्या बाप्तिजमा वेळार मळो बुकतें जालें, पवित्र आत्मो ताचेर देवलो आनी बापाचो ताळो आयकलो आनी ह्या मुखांतर एक नवो युग आरंभ जालो, एक नवें रचन जालें आनी एक नवो आदाम उब जालो. तर आमच्या हर एकल्याच्या पवित्र स्नानांत कितें जालां? आमी बाप्तिजम घेता आसतना मोगाच्या भावा भयणीनो ल्हान आशिल्ले हांव, भुरगें आशिल्ले हांव, आमकां कितेंच कळीत ना. पूण आमी जाणा मोगाच्या नुसार बारपडी आमी ल्हान भुरग्यांच्या बाप्तिजमांत आमी भाग घेतला. घेता आसतना आमी समजलें हांव कितें सकट तें जाता म्हणून. आमच्या पवित्र स्नाना वेळार मोगाचें न्हू कितें नीज जावन घडिल्लें हें आमी जाणा जाता जाल्यार त्या पवित्र स्नानांत मुखांतर आमकां कितें सोम्यान दिलां मोगाचें न्हू तें आमी खरेपणी जियोंक शकता. हांव आयच्या ह्या परबे दिसा आमी तें समजून घे जाय. तीन संगती मोगाचें न्हू विशेश रितीन आमच्या पवित्र स्नाना मुखांतर आमकां हर एकल्या लाभल्यात. पयलें जावन आसा आमच्या पवित्र स्नानांत आमकां हर एकल्यांक एक नवी आयडेंटिटी मेळ्ळ्या. अस्मिताय म्हणटा आमी कोंकणीन सांगचेला आयडेंटिटी, एक नवी आयडेंटिटी. कसली ती नवी आयडेंटिटी? आमी ID कार्ड उपयोग करता, आमचे कडेन आसता आमचे आधार कार्ड, ID कार्ड जावंक पुरो या दुसरे कितें कार्ड आसात. ह्या खंयच्या कंपनींत खंय तूं काम करता या कॉलेजीन शिकता जाल्यार तुका त्या संस्थेची ID आसता, ID कार्ड. आमची आयडेंटिटी कितें कसली जावन आसा मोगाच्या भावा भयणीनो? ही आयडेंटिटी कसली? न्ही जर आमी समजो जाल्यार आमच्या पवित्र स्नाना वेळार आमच्या माथ्यार उदक वता आसतना याजकान म्हणलें कितें? आमचें नांव उलोवून सांगलें. हर एकलें आमचें नांव काड म्हळें हांव तुका पवित्र स्नान दितां. कशें पवित्र स्नान दितां? उदकान आनी पवित्र आत्मान म्हूण सांगलें. तें तुज्या बुकांत आसा, तुका सांगलें जावंक पुरो. उदकान आनी पवित्र आत्मान पवित्र स्नान दिता म्हूण सांगूं ना. त्या दुसऱ्या वाचपांत आज तुमी आयकल्लें तें सांगलां हांव तुका पवित्र स्नान दितां बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी म्हूण सांगलां मोगाचें न्हू. सांगूं ना तुज्या आबाच्या, व्हडली मांयच्या, बाप्पूच्या, मावशेच्या आनी कोणाच्या नांवान न्ही. आमकां पवित्र स्नान दिल्लें मोगाच्या भावा भयणीनो बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. म्हणजे ताचो अर्थ कितें? पवित्र स्नाना मुखांतर मोगाच्या भावा भयणीनो आमी हर एकलीं देवा बापातय, देवा पुतातय आनी देवा पवित्र आत्म्यातय त्रिएक देवातय एक गूढ संबंध दवरून जिवची ते व्यक्ती जाता. The new identity is that deep personal relationship with God the Father, Son and the Holy Spirit. ही मोगाचें आमची आयडेंटिटी. आमी क्रिस्तांव म्हणटा आसतना क्रिस्तांव आमी जाता पवित्र स्नाना म्हळ्यार ही आमची आयडेंटिटी. हांव देवा बापातय, देवा पुतातय, देवा पवित्र आत्म्यातय एक गूढ संबंध दवरून जिवचो व्यक्ती. तर हांवें म्हाका विचारूंक जाय आज हो म्हजो संबंध कसो आसा? पवित्र स्नाना मुखांतर हो संबंध हांवें स्विकार केल्लो. आज हो संबंध जिवाळ आसा गी या ना?
कसो तो आसा तो संबंध आनीक गूण जाला गी चड लागशिलो जाला गी घट जाला गी या अस्कत आसा हे मोगाचें न्हू आज सवाल आमकां समीसरूंक जाय आसलें खंडीत जावन तें मळब उक्त जाल्लें देवा थंय त्रिएक देवा थंय आमकां आमी पळोवंक शकनातल्या देवा थंय आमकां गूढ संबंध रचूंक पवित्र स्नाना मुखांतर अवकाश लाभलो दुसरें मोगाच्या भावना भयणीनो आमच्या पवित्र स्नाना मुखांतर आमच्या जिविताक एक नवी दिशा मेळटा वी गेन अ न्यू डायरेक्शन आमची दिशा जिणेची एक दिशा नवी जाली जावन आसा आमच्या पवित्र स्नाना मुखांतर तुमी पळयलां पवित्र स्नान दिता आसतना भुरग्याक पवित्र तेलांत मागतात 2 तेलां थंयसर उपयोग करतात द ऑयल ऑफ कॅटेकुमेनेट अँड ऑयल ऑफ क्रिजम म्हणून ही 2 तेलां आनी ही मागता पयलें दुसरें तेल मागता आसतना सैतानाची देवसराची ती पदवी नाश करचे खातीर थंयसर मागणी आसा तेल मागता आसतना कितें सक्कड सैतानाची देवसराची पदवी आसा ती सक्कड नाश जावन वचो म्हणून थंयसर मागणी आसा मोगाच्या भावा भयणीनो कसलेच वायट सकत आमचे जैत व्हरूंक शकचे ना तसलें एक विशेष बळ आमकां लाभलां आमच्या पवित्र स्नाना मुखांतर आनी ही सकत आमी आपणायल्या आमच्या पवित्र स्नानांत आमी उपयोग करता गे मोगाच्या भावा भयणीनो कितलेशे पावटी आमच्या जिवितांत आमी वायटाक वळोवंक जाता आमी भियान खावं जेता भावार्थांत आमी थीर रावच्या बदलाक आमी भियेता खावं जेता देवान म्हाका कित्याक सांडला म्हणलें सवाल आमी करता विशेष जावन कश्ट आयल्या वेळार दूख आयल्या वेळार पूण म्हाका भाव भयणीनो पवित्र स्नाना मुखांतर आमकां एक नवी दिशा दिल्या ती दिशा देवाची खुशी कितें म्हणून समजून जेवची बापाचो थाळो आयकलो जेजूक म्हजो मोगाचो पूत त्या बापाचो मोगाचो भुरगो जावन जियोंक ते आमकां अवकाश ते आमकां एक भाग सोम्यान फावो केला आमच्या पवित्र स्नानांत आमी वाचता गलातकारांक बरयल्या पत्रांत 3रो वचवर 20 आनी 6 वळीतावन 20 आनी 7 वळ गलेशियन्स चॅप्टर 3 वर्स 26 to 27 दिसाय की तुमी सोमेस्त पवर्ता मरिफात जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान देवाची भुरगीं पवित्र स्नाना वरवीं क्रिस्ताच्या एकवटाक आयिल्ली तुमी एकवटाक आयिल्ली तुमी सगळीं क्रिस्ताक नेसल्यात म्हणटा सांग पावल मोगाच्या भावा भयणीनो आमी क्रिस्ताक नेसता म्हळ्यार आमी घालची मुस्ताय की नेसन म्हळ्यार आनी एक क्रिस्त आमी जाता क्रिस्ताचे सारकी क्रिस्ताच्या मना सारकी क्रिस्ताच्या काळजा सारकी आमकां जावंक एक आपोवणें दिल्लें जावन आसा पवित्र स्नाना मुखांत एक नवी दिशा आमच्या जिवितांत तिसरें मोगाच्या भावा भयणीनो आमच्या हर एकल्याच्या पवित्र स्नानांत आमकां लाभलां एक नवो दिश्ठाव न्यू आउटलूक ऑन लायफ आमी संवसार पळयता सक्कड लोक संवसार पळयता समजून घेता कितें सकट घडून आसा म्हणून पूण मोगाच्या भावा भयणीनो पवित्र स्नाना मुखांतर आमी आमची जिविताची घडितां संवसार भायर आसलो पळयत आसतना आमी तो जेजूच्या दृश्टीन पळोवंक प्रयत्न करता वी लूक एट द वर्ल्ड इन द वे जीजस लुक्स एट द वर्ल्ड हे मोगाचे न्हू एक वर्तें भाग आमकां फावो केला सोम्यान आमच्या पवित्र स्नाना मुखांतर आनी ह्या वरवीं आमच्या पवित्र स्नानांत एक सांकेतीक रुपान हें केल्लें जावन आसा आमच्या आवय बापायंक पोदोन मोदोन ह्या कोण थंयसर आसा तांकां एक जळटी वात त्या पास्काच्या वातींत पेटोवन एजाकान दिल्ली तुमी पळयलां मू तें पळयलां मू पवित्र स्नान दिता आसतना वात पेटयता आनी ती वात पोदोन मोदोनीक आनी आवय बापायंक दिवन एजाक म्हणटा घेया उजवाड क्रिस्ताचो वो उजवाड सदांच जळटो आसूंक ह्या भुरग्या ते तुमकां जबाबदारी दिल्या म्हणून सांगला म्हळ्यार भुरगे ल्हान त्या वरवीं ताका भावार्थांत क्रिस्ती भावार्थांत वागोवची जबाबदारी तुमची म्हणून थंयसर एजाक सांगता मोगाचें नांव हाचो अर्थ कितें आमी हर एकल्यांनी क्रिस्ता सारकी जावन जिये जय म्हणून अशें जावन आसा हर एक भुरगे देवाचे भुरगे आनी ते देवाचे भुरगे जावन वाडा जय आनी तसलो एक संदर्भ
ताका तसलो परिसर आसा करूंक जाय ती जबाबदारी वडांची म्हूण थंयसर सांगला आनी म्हाका आमी वडां हें समजून घेजय हांवें आतां म्हजो भावार्थ समजून घेतला कितें म्हणून म्हजी नवी आयडेंटिटी कितें म्हणून हांवें वळखून घेतल्या म्हज्या जिवितांत एक नवी दिशा म्हाका लाभल्या आनी त्या वरवीं क्रिस्त सारकें जावन ह्या संवसारांत हांवें जिवंक आसा ताच्या मिसावांत हांवें संपूर्ण तरा भागीदार जावंक आसा सान पेद्रू आमकां हें सतूक दाबे करता ताच्या पयल्या पत्रांत दुसऱ्या वचपरां 9व्या वळींत सेंट पिटर्स फर्स्ट लेटर chapter 2 verses 9 and 10 पूण तुम्ही विंचून काडली परजा तुम्ही जावन आसात विंचून काडलेली परजा रायाळ याजक वर्ग रायाळ याजक वर्ग एक पवित्र राष्ट्र एक पवित्र राष्ट्र आणि देवान आपलेच दायज करून घेतलो लोक आणि देवान आपलेच दायज करून घेतलो लोक कालोखातावन आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयलेल्या देवाची उत्तम कृत्यां तुम्ही काळोखातावन उसवाडाक आपोवन दिलेली देवाची उत्तम कृत्यां तुम्ही गाजोवच्याक तुमकां आपोवन दिलेली तुम्ही जावन आसात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पण म्हाका कितले वर्ते भाग आमकां फावो जाला आमच्या पवित्र स्नाना मुखांतरे तर म्हाका आज सोम्याच्या पवित्र स्नानाची ती परब आमी आचरण करता आसतना आमी एक घडी भर आमच्याय त्या पवित्र स्नानाचो उडास करया सांग पुरो भुरग्यापणार आमी ल्हान आसतना आमकां कळीत ना सांग पुरो आमकां समजून तसो उडास आसना पूण ती घडीत आमच्या दोळा मुखार आमी हाडया क्रिस्ती भावार्थांत आमी जियोंक आमकां लाभले ते आपोवणे सोम्या खातीर आमी जियोंक सोम्या खातीर मरोंक आमकां मेळिल्लें तें आपोवणे सोम्याच्या त्या मिसावान भागीदाराचो जियोंक मेळ्ळें तें आपोवणे तें आपोवणे आज आमी नव्यान स्विकार करया आनी थंयच सोम्याच्या त्या एकवटां सदांच रावोंक आज ह्या पवित्र बलिदानांत आमी कृपा जोडून घेवया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन उबे रावून आमच्या भावार्थाची उसारणी आतां आमी करया सतमंता देवाक सरभद्रा बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक जो पवित्र आत्म्यावरी गर्भे सांबाळलो हांव फार मयेता सलमलो पौंस पेदकात आनीक सोंसले ताका कुर्सा जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो सर्गाक सोडलो सर्पदाद बापाच्या उजव्याक बसला थंय तो जिव्यांची आनी मेल्ल्याची जर्ती करूंक येतलो सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पदकांचे बक्षाने फुडचें जिवन पोवन ससनाचें जिवीत आमेन मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या काळजांत सभार मागणी आसात अत्रेक आसात सभार आमकां मागोवंक सांगिल्लें आसा मागणी आमी बसयल्ले आसात तांचो एक भर आमी उडास करया आमच्या राष्ट्राच्या फुडारा खातीर पवित्र सभेच्या मुखेल्या खातीर आमचे राडल ते सुलोवच्या सर आमच्या वडिलां खातीर कुटुंबाच्या वडिलां खातीर आमी मागया तांकां दैवीक जन्वाय लाभच्याक बरे निर्धार तांणी घेवन सर लोकांच्या बरेपणा खातीर निस्वार्थपणी वावुरच्याक सोम्याचो आदार तांचे खातीर मागया आमी आज विविध तराच्या पिडे शिडे वरवीं कश्ट आमच्या भावा भयणी पासत सभार आनी आमकां फाटल्या दिसांनी फोना मुखांतर इमेला मुखांतर मेसेजी मुखांतर मागोवंक सांगलां तांकां आमी ह्या वेळी भेटया कोरोना व्हायरसा वरवीं कांगाल जाल्ली कश्टाक वळख जाल्ली निराशेन आसली सभार भाव भयणी आसात आमचे मदें तांचे खातीर मागया क्रिस्ती भावार्थ स्विकार करून तो भावार्था प्रमाणे जियेन आतल्ली सभार भाव भयणी तांचो भावार्थ जिवाळ जावच्याक भावार्थान तीर रावच्याक सोम्याक जे मिसांव ताणें स्विकार करून संपूर्ण तरा मिसावान भागीदार जावच्याक तांचे खातीर मागया ही आमची सर मागणी मोरये माय संगाता मेळोवन आमी भेटया नमान मोरये कृपेन भरलेले सोमे तुजे संगता
श्रेय भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचो जेजू भगिवन ते मोरये देवाचे माये आम्हा बापया गाठी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. वो मंगळ बापा आज आमी तुज्या मुखार दवरली सर प्रार्थना सांगता आमच्या काळजाच्या त्रेक तूं मानून घे. आमच्या पवित्राना मुखांतर क्रिस्ती भावार्थांत जियोचे भाग तुवें आमकां फोव केलाय. एक नवी दिसताव आमच्या जिवितांत नवी दिशा आनी सांगता नवी अस्मिताय तुवें आमकां दिलाय. हे आमी वळखून घेवन सदांच तुका मानवूंची जिणी जियोंक सोम्या जेजूक ह्या संवसारांत आमी परगटूंक आमकां तुजी कृपा लाभय. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. दुर्बळी आमची जिणी तुवेंच दिलेली सर्देनी घेऊन आयल्या घालतेपणी नितळ निर्मळ मोनी. जेजू आमच्या सोम्या संगी जमल्याव तुजे लागी मानून घे ओपून घे किरकोळ आमची ही काणी. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो आज आमी भेटोवनचें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवें आमच्या सवत्या सवानी गरजा सोवें आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवें सर पदवेदार बापाक मानता तसलें जावं दी म्हणून आतां आमी मागया. आमच्या दांतलें बलिदान आपल्या मनाक कणी मैमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. प्रार्थुया. सर्गींच्या कनवळ्या बापा तुज्या पुरबायाच्या पुताक परगट केलाय त्या दिसा आमी तुका ओपून दिता ती देणी मानून घे. मनशाची दया करून सगळ्या संवसाराची पातकां धुवन काडूंक ताणें आपल्या स्नानाच्या वेळार खुशी दाखयली आनी उपरांत कुर्सार आपल्या रक्ताच्या स्थानांत ती खुशी पाळ्ळी. आतां ही तुज्या भुरग्यांची भेटवणी बदलून तसो कुर्साचो यज्ञ जावं दी आनी तांतू आमची पातकां धुवन वचों दी. आमच्या सर्वंदरा जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराथय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तें आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. जोर्दान नदींत विचित्र खुनांनी पवित्र स्नानाचें तुजें नवें देणें तुवें परगट केलें. मनीस जाल्लो तुजो शब्द आमच्या मदें कोरोस आसा म्हूण आमी सतमानूंक सर्गार्तावन तुजो ताळो आयकोंक दिलोय. पारवाच्या रुपान तुजो आत्मो देवलो आनी जेजू तुजो सेवाक म्हूण ताणें दाखयलें आनी दुर्बळ्यांक सर्वनेची बरी खबर दिवंक आनंदाच्या तेलान माकून ताणें ताका अभिषेक केलो. देखून आतां सर्गींच्या देवदूतांचे गयान संतोशान आमी पृथ्वीमेर गाजयता आनी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Povi, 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवा. सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे. सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे.
बापा खरोच तूं पवित्र तुनसू सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांत हाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. तेच परी जवान जातस ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत पातकांचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. Pavartaso घुटपर गटूया सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता तुझे पुनर्जीवन पो आम्ही परगडता तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सवंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केला देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक प्रतिमेचे विस्तारलेले जे पवित्र सभेचो उडास करे आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा पिटर पॉल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या जकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवो सोदून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर आमच्या कुटुंबांनी अंतरलेल्या सर आमच्या मोगाच्या सो आमी उडास करया. तांकां आनी तुजे दिसत्या खातीर मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मोरये देवाचे माये संगाती भगयोन जुझे तिसो पती भगयोन धर्मदूत भगयोन आर्नल्ड जॉन्सन आनी जुझे फ्रेनाडमिस आनी सर्व खाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोम्यान आमकां शिकयल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक एका काळजान एका मनान आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिनाका पण वायटांतले आमकां निवारे. सर्वेस्परा सर वायटांतले सर विघ्नांतले सर अनवरांतले सर तराच्या खंत बेजारायंतले आनी पिडेशिरेंतले आनी विशेश जावन कितें आमकां तुजे तावन एकामेकांतान पयस व्हरता त्या सर सक्त्यांतले संदर्भांतले आमकां तूं निवारे. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आनी बरी भलायकी आमकां तूं दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवोशा नत्रेक तेलांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाठय.
की त्या राजवडकी पदवी आणि महिमा तुझी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुझ्या धर्मदुतांक तुवें म्हळी आनी आज हांगासर एक कुटुंब जावन जमलेलें आमकांय तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती हांव तुमकां दितां. आमच्या पातकांचे न्ही सोम्या, पूण आमच्या काळजांत आशिल्ल्या भावार्थाचे रे. आनी तुजे कोटा सदांच रावंक आमकां शात्रेगाचे दीस ते घाले. तुजे कुशे प्रमाणे आमी सोमेज सांग शांती समाधान ते एकवटां सांबाळ जो जेथाय राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोवे आसू. बघा सो एकवटा सो गुर्तू जावन सोम्याची शांती एकामेका पाठोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, आमकां शांती दे. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमा फातक्या पासत संवसारी येवन खुर्सार मरोवन पुनर्जीवन जावन आमकां जिवीत दिल्लो तो. हिच देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती आनी ह्या शेळयेत एकवटां रावची आमी सर्व सुभागी. सोम्या ते म्हणजे येवचे म्हाका फोवना पूण जिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. मोच्या मोगान भरून सोम्या काळजांत येताय, तुकाच म्हाका दिवून जिणी नंदन करताय. स्वागत मोगाळ सोम्या काळजांत ये म्हूण मागता, म्हाकाच तुका दिवून तुजे थंय एक जाता. प्रार्थुया. कनवळ्या बापा, तुज्या भुरग्यांच्या जेवणांत वांटो घेतल्या उपरांत खालतेपणी तुजे लागीं आमी मागतांव. आमी तुजीं खरीं भुरगीं देखून तुज्या भुरग्यांक सोबतात असलें आमचें जिवीत जावं दी. हें देणें आमकां फावो कर तुज्या प्रतिवन पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसू. सरपोत वेधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार वसा प्रजांचे शीस करा, पवित्र स्नान दिया. आसा हांव तुमचे सांगाता आतां आनी सदां. पीक तरी आसा येतेस, वावराडी पूण तोडेस. मागया आमी धन्या लागीं धाडच्या क्रिस्ताक करेस. मागया आमी धन्या लागीं धाडच्या क्रिस्ताक करेस. वसा प्रजांचे शीस करा, पवित्र स्नान दिया. आसा हांव
सांगाता आता आणि सदा